मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा कष्टांनी नष्टां सांपडल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो कष्टांनी नष्टां सांपडल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो शांतीच्या बंदरां आपल्या गोपार तुमकां तो आपयतसा शांतीच्या बंदरां आपल्या गोपार तुमकां तो आपयतसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो 22व्या दिसाच्या आराधनांत आमी हजर जाल्या. दनपराच्या हर एक दिसा ताची काकूत मागून एवकरिस्तांतल्या जेजू लागीं एक जावन रावूं ताची महिमा आनी पदवी अनुभव करूं दनपराच्या वेळार आमी जमो जावन आसा. म्हज्या मोगाचेनो आज ह्या 22व्या दिसाच्या आराधनांत प्रत्येक तरेन जेजू सरदाराच्या पुताक गूण करता. जॉन चॅप्टर 4 वर्स 43 टावन 54 म्हणशेर फादर रॉक मायकल ह्या विशयान आपोर बायन शिकोवन दिवन ह्या आराधनांत ते मंदिरान व्हरतले. आज ह्या 22व्या दिसा आमी नियाळ करया. म्हज्या मोगाचेनो पळया मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 10 मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 10 सुकोवन गेल्ल्या बोकऱ्याची वापर हांगा म्हणटा की 99 शेळयांक सोडन एका सुकोवन गेल्या एका शेळयेच्या फाटल्यान गेल्ल्या विशांत जेजू बो आपूर बायन हांगा सांगता. पळय वाचचें बरं आमी पळया ह्या ल्हानापैकी एकल्याची सैत बेपरवा करी ल्हानापैकी एकल्याची सैत बेपरवा करिनाकात. कित्याक हांव तुमकां सांगता सर्गीतांचे दूत सर्गींच्या म्हज्या बापाचे मुखामोळ खळे नासतना पळयतात. मुखार वाचया. तुम्ही कितें म्हणटात एक मनशाक 100 बोकरे आसात 100 बोकरे आसा म्हण चिंत्या. तांचे मदलो एक बोकरो सांडून वसात जाल्यार हेर 99 दोंगरार सोडून सांडून गेल्या एकल्या बोकऱ्या पटन सोदून वेसो नागी आनी तो तुका मेळत जाल्यार सतत हांव तुमकां सांगता सांडून वसनातल्या 99 हाचे वयर तो चड संतोष पावता. पळया म्हज्या मोगाचेनो कित्याक म्हळ्यार घडीत तुमकां हांव सांगता की हांव खंय रिटेड गेलो जायती हांव घडीता आयकोन आसा. ह्या 2 वर्सांत हांव न्हू युट्यूबार कितले पळय आमी देवाचें रिपीट कर मागली घडीता. आज कितले लोकांच्या जिवितांत ते उतार क्रियात्मक जाला काम करूंक सुरू केलां. मात्र न्ही कितले जाणांची जिवीत परिवर्तन जाला. कितले लोक त्या सुमयाच्या मोगांत एक जावन आसा. हे भोव आपुरबायेचे घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. ह्या दनपाराच्या वेळार पळय म्हणजे घडीत अशें असलें की एका भावान दोळांतली दुकां गळण तो म्हणा लागलो म्हज्या जिवितांत असले घडीत हांव तुमच्या मुखार 2 मिनटां शेअर करूंक आशेता. घडीत हे गी ब्रदर काजा जावन
आमच्या जिवितांत 5 वर्स जाली भुरगीं नातली. म्हज्या बायल भोव आपुरबायेच्या कामार आसा आनी कोणीय म्हज्या मोतींत एक दुबाव घालो की ते कोणाचे फ्रेंडशिपार आसा. हांव त्या दुबाव सांपडलो मात्र न्हय, म्हजी मोत पिसान तूर जाली. हर एक दिसा ताका हांवें इरिटेशन करूंक सुरू केलें, ताका हांवें दुखयलें, फाटलाव सुरू केलें, हांवें सोड म्हणलें, डायवोर्स दिता म्हणलें आनी हर एक घडी ताचेर मिनटाक दुबाव पावलो. आनी ह्या बायलेन म्हज्या एकच म्हणलें की तूं सोड कितें कर, हांव तुका सोडिना. तुवें चिंतलें खंयचें म्हज्या मतीन घडोवंक ना आनी म्हजे थंय असलो संबंध ना. हांव एका निजा देवा पातयेवन आसा आनी कशें त्या देवान म्हाका तुका दिला आनी तुजें पूर्ण पातयेणी दवरन तुज्या मोगा लागीं एक जावन मात्र न्हय तुज्याच लागीं म्हजी कूड हांव शेअर करना शिवाय म्हजी जिबी दुसऱ्या कोणा लागीं हांव शेअर करना. ताका तूं कितेंय चिंत, कितेंय सांग, कितेंय कर, हांव म्हज्या देवा पातयेता. त्या कळीत आसा वेळार तुजें मन तो नितळ करतलो. त्याच त्या भावार्थान ती स्त्री रावली. बट हो भाव सांबळ जालो, पिवंक सुरू जालें आनी कितें देदस्पोर जावंक सुरू जालो. एक दीस इल्लेशे कामांत पावस येयलो, दीस लेट जाले, ताणें घरांतल्यान ताका भायर घालें आनी मारलें, दुखयलें, घरांतल्यान भायर वच. आनी ते बायल वचूंक ना. होल नायट दाराच्याच भायर रावलें, होल नायट. म्हज्या मोगाचें न्हू, सकाळीं परतून त्या गांवांत घेतले भितर. बट एक घडीत त्या दिसा त्या बाबाक हे मागणें मेळ्ळें. उतार देवाचें जावन आसा हे. प्रत्येक तरान एक उतार त्या जिवितान हे मेळ्ळें की प्रत्येक तरान देवाचे उतार त्या जिवितान प्राप्त जावंक लागले. एकच की साम चॅप्टर 46 वर्स 7, 46 वर्स 7, वन वर्ड जिवितान ते काम करूंक लागले. पळया, दळबरांचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा. दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सवय आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे. जाकोबाचो देव आमचे कोटे. एक उतार त्या एका मागण्यान ताका मेळ्ळें, स्टार्टींग पॉयंट मेळ्ळें की ते उतार मेळटास ताणें चिंतलें दळबराचो सव म्हजे सवय आसा जाल्यार म्हजें जिवितान कित्याक अशें जाता आसा, म्हज्या काजाऱ्या जिवितान कित्याक अशें जावन आसा, कित्याक म्हज्या जिवितान दुबाव घडलो. एक वर्स ताणें सगळो व्हिडिओ आयकलो, फाटले व्हिडिओ आयकलो, जायते मागणे ताणें भितर सरलो लागलो. बसलो. एक उतार ताका मेळ्ळें, हे जावन आसा. पळया, मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 10 परत ताणें बायबल उक्ते करतना मेळ्ळें उतार हे जावन आसा. पळया, हे ल्हाना पैकी एकल्याची सयत तुमी बेपारवा करिनाकात. तो बेबदो, तो तसलो, तो नाकारी, तो पाडारी, तो तसलो असलो म्हणून कोणाकी तुमी तांकां बेपारवा करिनाकात. बेपारवा करिनाकात. आज नाकारी म्हणलो व्यक्तीच तुका एका दिसा गरजेक जाय पडटलो. तुवें लोटलो व्यक्तीत तुज्या गरजेक जाय पडटलो. आज तूं कोणा दुखयताय, कोणाची बेपारवा करताय, कोणा इन्कार करताय, तसो व्यक्ती मुखल्या दिसांनी तुज्या गरजेक पावते आसतलो. म्हज्या मोगाचें न्हू, आनी सूख मागली राजी जाले ते इम्पॉर्टंट न्ही. थोड्या दिसांनी त्याच सप्त्यांचें काम गेलें. फाटल्या 6 म्हयन्या पर्यंत काम नातलें. ह्या 6 म्हयन्यान ह्या बायलेनच ह्या घोवाक पळयलें आनी म्हणूंक लागली, बायल तूं भिया नाका, हांव आसा न्ही गी, तूं कित्याक भियाताय. हर एक घडी हो भाव त्या बायले कडेन म्हणटालो, हांवें तुका फाटले कितल्या बरें दुखयला, कितल्या बरें तुका सतयला, तुजे विशीं नाका जाल्यार चिंतला. बायल एकच म्हणचे की सोड ती विकाळ घडी सोड. कित्याक हांव तुज्या सांगात आसलें न्ही गी, तूं आतां म्हज्या सांगात आसलें न्ही गी. आमच्या मदें आमचो देव आसा, आमच्या मदें आमचो देव आसा. पळय तांची पातयेणी, तांचो भावार्थ. हर एक दिसा तुज्या कश्टान आदार जायचे म्हजी खुशी आसली. देवान म्हाका अवकाश दिला. भिया नाका, केदार आमचें काम मेळटा, आमी शांत रावया. भिया नाका, म्हाका देवान बरें काम दिलां न्ही गे. आमी खंडीत जावन देवा अर्घा दिवया. कित्याक आमचे भितर कितें आसलें तें सगळें देवान भायर काडलां. ती कुशालकाय आमचे भितर आसा. आमचे देव आसा. काम इम्पॉर्टंट न्ही. हे तुमचे दुबाव आसलो आमच्या भितर, राग आसलो, अडकळे उसांबळे असली. आज
आमच्या जिवितांत देव आसा. देव म्हज्या मोगाचेर भाव दुका गळो म्हणटा पळय म्हाका काम मेळ्ळें, देवान परतून काम दिलें. कित्याक म्हळ्यार हांवें म्हज्या बायले नाकारी म्हूण चिंतलें. परतून 30 वळी वाचया, 10 वळी 10 वाचया आमी. 18 वर्स 10. पळया ह्या ल्हानापैकी एकल्याची सयत बेपारवा करिना. ह्या ल्हानापैकी एकल्याची सयत बेपारवा करिनाका. जायते पुढे म्हणून जो गो 15 वर्सां घरा बसून आसा, म्हजे बायल तले जावन आसा, अशें जावन आसा. नाही, 1 कोरिंथियन 3 वर्स 16 देवाचे मंदिर तुझे बायल, देवाचे मंदिर तुझो गो, देवाची मंदिर तुझी भुरगीं. आज सगळे ते तूं देवाच्या आत्म्याक पळय, देवाची रूप तूं पळय. नाकारपणाचे आत्म्याक पळय नाका. जांफरो खंय तेजे कुडींत अस्कत जाला, मोतींत अस्कत जाला, जायती संवयो ताचे भितर रिगला. जांफरो उडास दवरा. फाल्यां तोच व्यक्ती बदलून प्रभादी जांफरो, तोच व्यक्ती एक बदलून एक राय जांफरो, तोच व्यक्ती बदलून तुझ्या समस्याक आधार दिवचो एक मुखेली जांफरो. त्या खातीर कोणी आज देवसार न्ही. आमी जण एकली त्या देवाच्या मोगाची भुरगीं. आमी जण एकली त्या देवाच्या मोगात जावन आसली एक जणांची भुरगीं जावन आसात. त्या खातीर हर एक दिसा देवाक अर्घा दिया. हर एकल्याक मानान पळया. हर एकल्या थंय देवाक पळया. हर एकल्या थंय देवाच्या आत्म्याक पळया. हर एकल्या थंय देवाचो तो गुंड मोग पळया. आज न्हय फाल्यां तो व्यक्ती परिवर्तन जातलो, तो देवाचो भुरगो. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 and 17 म्हणटा की देवान ह्या संवसाराच्या हर एकल्याचो मोग केलो. त्या खातीर आपल्या पुता जेजू क्रिस्तांक ताणें म्हज्या खातीर तुज्या खातीर जण एकल्यां खातीर धाडला. कित्याक म्हाका आनी तुमकां सासणी जिवीत मेळच्या खातीर जण एकली दिमी घालया. आज आमी कोणाकी बेपारवा केला, कोणाकी दुखयला, तूं देवसार म्हणला, तशें म्हणला, नाकारी म्हणला, पाडारी म्हणला. आज त्या जेजूले बॉक्सांनी विचारया. ताच्या मोगा लागीं आमी एक जावन रावता आसतना, ताची काकूत आज मागूंक घेवंक आमी तयार जाता आसतना आमी एकामेक बक्षया, मानान पळया, मानान लेखया. आज जेजूच्या मोगात आमी एक जावन त्या जेजूक अर्घा दिवया. आराधन सगळी दिमी घाल ह्या गायनाद्वारे ते जेजूक आमी आराधन कर म्हणून ह्या वेळार. साम चॅप्टर 54 वर्स 2. देवा म्हजे मागणे आयक, म्हज्या तोंडांतल्या उतराक कान दी. देवा म्हजे मागणे आयक, म्हज्या तोंडांतल्या उतराक कान दी. 54 वर्स 4. पळय देव म्हज्या आदाराक येता, सोमी म्हजो जीव सांबाळटा. देवच म्हज्या आदाराक येता, सोमी म्हजो जीव सांबाळटा. साम चॅप्टर 55 वर्स 1. देवा म्हजे मागणे आयक, अविनंती करतना लिपोवन रावा नाका. वर्स 2. म्हाका चीन दी, म्हाका जाप दी. म्हज्या कश्टा वरवीं म्हाका शांती ना. म्हज्या कश्टा वरवीं म्हाका शांती ना. आज म्हजे मागणे आयक. सगळी त्या सुम्याक आराधन करया, ताका वाकणया, ताका दिनवासया आनी जण एकले सांगात म्हणया. आराधन तुका, आराधन तुका देवा बाबा. आराधन तुका मुझा बाबा. महिमा तुका, महिमा तुका ससना ससना. ससना. महिमा तुका, महिमा तुका ससना ससना. महिमा तुका, महिमा तुका ससना ससना. महिमा तुका. महिमा तुका ससना ससना. आराधन तुका देवा बापा. त्या देवाक आज आमी आराधन करया, ताका आमी वाकणया, ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी होगसया. महिमा तुका ससना ससना. महिमा तुका ससना ससना. महिमा तुका, महिमा तुका ससना ससना. महिमा तुका ससना ससना.
Zephaniah chapter 3 verse 15 म्हणटागी तुझेर पडलेले फरमाण सर्वेस्परान पयस केला, तुझ्या दुस्मानाक ताणे पाटी धांवडयल्यात. इस्रायलाचो राय सर्वेस्पर तुझे मोदे आसा. तुझेर आणखी विघ्नां येतलीत म्हूण भिरांत धरची गरज ना. उतार पळय म्हणटागी आज तुझेर पडलेले फरमाण सर्वेस्परान पयस केला, तुझ्या दुस्मानाक ताणे पाटी धांवडयल्यात. तुझ्या दुस्मानाक देवसराच्या सगळ्या कुतांत्राक वायटपणाक ताणे पाटी धांवडयल्यात. इस्रायलाचो राय सर्वेस्पर तुझे मोदे आसा. तुझेर आणखी विघ्नां येतलीत म्हण तुवें भिरांत धरची गरज ना. रेव्हेलेशन चॅप्टर 1 वर्स 8 हांव आरंभ आनी अंत, हांव आसा तो आदी आसलो आनी ह्या फुडां आसचो, येवचो आसा तो सर पदवीदार म्हणटा सर्वेस्पर तुजो देव. आज परतून देवाची म्हणटा साम चॅप्टर 100 वर्स 3 सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया. ताणें आमकां रचल्यात, ताच्या अधीन आमी आसा, आमी ताची परसां, ताच्या सरोवराची शेळयो. आज आमची जिवीत त्या सुमेच्या समर्पित करया, की ते आमचे सगळे उण्या पावण नसकत ते ताका कळीत आसा. आज परतून कोलोसियन चॅप्टर 2 वर्स 6 म्हणटा की क्रिस्त जेजूक तुमी सुमी म्हणून स्वीकार केला, देखून ताचे सवी जियोंक तुमी फुडें सरा, जियोंक फुडें सरा. आज जिवीत दितलो जेजू आमच्या मध्ये हजर आसा. आज म्हणया आमी प्रत्येक आराधन तुका जेजू क्रिस्ता, आराधन तुका म्हज्या जेजू म्हणून आराधन कर म्हणया वेळार. आराधन तुका जेजू क्रिस्ता, आराधन तुका म्हज्या जेजू. महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता. आराधन तुका जेजू क्रिस्ता, आराधन तुका जेजू क्रिस्ता, आराधन तुका म्हज्या जेजू. आराधन तुका म्हज्या जेजू. महिमा तुका, महिमा तुका सस्ना सस्ना, सस्ना, महिमा तुका सस्ना सस्ना, सस्ना सस्ना, महिमा तुका, महिमा तुका सस्ना सस्ना, महिमा तुका, महिमा तुका सस्ना. आराधन तुका पवित्र आत्म्या, आराधन तुका पवित्र, आराधन तुका पाराक्लिता, आराधन तुका पाराक्लिता, महिमा तुका, महिमा तुका सस्ना सस्ना, महिमा तुका सस्ना सस्ना, महिमा तुका सस्ना सस्ना, महिमा तुका सस्ना सस्ना. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9 म्हणटा जेजूचो स्वामी म्हणून तुज्या वंटान तूं परगट उचार शिजल्यार, आनी देवान तुका मेल्ल्यान दवटायला म्हणून तुज्या काळजांत तूं सत म्हण शिजल्यार तुका सडवण मेळटली, तुका सडवण मेळटली. फिलिपीन चॅप्टर 2 वर्स 9 to 10 म्हणटा की देखून देवान ताका अति उंच उबारलो आनी सर्व नवो प्रास वर्ते नांव ताका दिलें. अशें ताणें कुशीबेली भागवा जाय म्हण ह्या नांवाक खरी एक दिमी सर्गी संवसारी आनी पाताळी, सर्गी संवसारी आनी पाताळी भागवाचे म्हणून ह्या नांवाक दिमी सर्गी संवसारी आनी पाताळी. आज त्या नांवाक आराधन करया. त्या खातीर पेद्रू म्हणा लागलो गे जॉन 6:68 सिमाव पेद्रू ताका जाप दिली, सोमी आमी कोण आसरशी वचूं, तुजेर आसा उतरां सासणी जिविताची. तंस देवाचो भाग्यवान म्हण आमी सत मानला आनी आमकां खात्री आसा, आमकां खात्री आसा. जाता जाल्यार एक घडी दिमी घालया, तर जेजूक आराधन करया, ताका स्तुती करया, ताका वाकणया, कित्याक तोच आमचो आदार, तोच आमची बादशाह बी जावन आसा. सगळ्या बंदकाणींतल्यान तो आमकां सुटका आनी सडवण लाभयता. आमची गरज, आमची इराराय, आमची बेजाराय, आमची अस्कतकाय, आमची पिडा, आमचे उणेपण सगळे जीवदत्त रचता समर्पित करून आमी जाण एकले स्तुती करून हालेलुया म्हण गावया वेळार म्हणया. हालेलुया हालेलुया
हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया येशुवे हालेलुया जेजू तुझे दैवी सकत आमचे वळण दे जेजू आमचे उण्यापण आमची अस्कत आमची हिरारे पैस कर जेजू सगळे समस्या आमकां सुटका लाभय जेजू सगळे बंदपास आमकां सुटका लाभय जेजू तू आमचो आधार तू आमचो आसरो जेजू तुझे सकत आमचे वळण दे सगळे उण्यापणात आमकां सुटका लाभय जेजू तुझ्या स्पिरितान आमकां भर जेजू तुझ्या कृपेन आमकां भर सुमिया जेजू तुझ्या दैवी पदवेन आमकां भर जेजू तुझ्या भगवंताने अमोलिक रक्तान आमकां नितळ कर जेजू सगळे उण्यापणात आमकां सुटका लाभय जेजू तुझ्या कृपेन आमकां भर आशीर्वादीत कर प्रसवानी भर जेजू हालेलुया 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 जेजू तू म्हजो आधार जावन आसाय दोनशे क्लस म्हजो सर्वस्व जावन आसाय जेजू तू जिविताची झर जावन आसाय जेजू वायटांतल्यान म्हाका निवारतलो धनी जावन आसाय जेजू तुका सारादान तुका सगळ सिता जेजू तुका स्तुती करता जेजू तुका दिन वाजता जेजू हालेलुया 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 शंदर मारी रे हालेलुया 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 येशुवे हालेलुया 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 जाणेकली क्रिस्तांत जेजूला की आमची दिश्ट मिका सोम्या पळय त्या जेजूचेर आमची दिश्ट का सोम्या तो म्हजो आनी तुजो सडवंदा आमी मागणी करचे पयलेच ताका कळीत आसतलो धनी जावन आसा मागच्या पयलीं आमचे मागणी आयकतलो सडवंदार जावन आसा तो जेजू आराधन करता आसतना हांगाचे टेस्टमनी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हजें नांव नवीन डिसोजा हांव बोंटोलान उलयत आसा म्हाका 1 वर्सांतल्यान हुशार नासलें म्हाका किडनीचे प्रॉब्लम लिव्हरचे प्रॉब्लम BP हाय आसली शुगर हांव हॉस्पिटलाक 9 फावटी एडमीट जालां त्या जाल्यार म्हाका म्हज्या बायेन ब्रदर प्रकाशांचे लिंक धाडलें हांवें फोन करलें आनी तांणी म्हाका म्हजे खातीर मागलें वर्ड ऑफ गॉड दिलें म्हाका हांव तें रिपीट करत आसलो आतां हांव हुशार जालां दुसरी टेस्टमनी म्हाका जानेवारींत कोरोना पॉझिटिव्ह आयिल्लें आस्पत्रेक एडमीट जाल्लो म्हाका टीन आंग दूख आसलें हांवें ब्रदर प्रकाशांक कॉल केलें तांणी म्हजे खातीर मागलें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें सकाळीं उठ्ठना म्हजें आंग दूख कांय नासलें समा जाल्लें म्हजी तिसरी टेस्टमनी म्हज्या घराक लोन आसलें म्हाका हुशार नासल्या कारणान लोन बांदूंक मस्त बूक जातलें तशें हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या 3 वरांच्या मागण्यांत एक दीस ब्रदर प्रकाशान सांगलें लोन आसल्याक तुमी खंत करनाकात जेजू वाट दाखयता म्हणून हांव त्या मागण्या करत आसलो म्हाका इस्रायल जावन म्हज्या बायेन आनी बायाच्या दोगा फ्रेंडांनी 6,25,000 रुपये दिले ते हांवें बांदले आतां म्हजें लोन फारीक जालां चवथे टेस्टमनी हांव 1 वर्सांत हुशार आसतना मस्त पयशे आस्पत्रेक गेले लास्ट म्हजे कांय पयशे नासले तशें पोर मंदी मेळच्या फेस्ताक इस्रायल जावन बेतलाक म्हाका येताना
तांणी म्हाका पयशे उट्ट करून धाडले. हे देवाट उपकार केल्या तेन्ना देवाक कालसां अर्गां दिता, अगलाक दिता. तशें म्हज्या खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाशाक तांच्या सगळ्या टिमाक हांव देव बरें करूंक म्हणटा. तांचेर आयुश्य तांचेर हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. प्रेज द लॉर्ड. जण एकली हे दनपराच्या वेळार हे काकोतीच्या तेर्सान भाग घेत आसतना आमचे जिबीत, आमचे उणेपण, आमची अस्कतकाय संपूर्ण आमी सुमेच्या त्या समर्पीत करून सांगाता म्हणून म्हणया. सतमंता देवा, सर्पद्वेदरा बापा, सर्गानी पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुत्रा आमच्या सुमिया जो पवित्र आत्म्याने गर्भे समवलो, ओंकार मरियेता जन्मलो, पौस पिलाताका ताणें कस सुचले, ताका गुस्सास जडलो, तो मेलो आनी ताका घेपिलो, तो मेल्यामध्ये देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो, सर्गास चडलो, सर्पद्वेदरा देव बापाच्या उजव्या बसला, थंय जिवे आनी मेल्यांची मनसुबी घेतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या, कथोलिक पवित्र सभे, भक्तांचो एकतार, पातकांचे भुगसणे, कोडीची शिवणपण, सासण्याची शिबीत. आमेन. 1 John chapter 2 verse 15 या संवसारांत आनी तांतू आसलेल्या वस्तूक तुम्ही भुला नाकात. जो कोण संवसाराचो मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग ना. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज समकाय तुजे सर्गताय संवसारांत जावं. आमचो दिसभरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्ळेन पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां. रोमन्स chapter 12 verse 2 या संवसाराचे साल तुम्ही आदारी नाकात. बदलाक तुमची मनां नवी जावं आनी जिणयेचें रुपांतर जावन जेजू म्हज्या जिविताचें रुपांतर कर. तुज्या रक्तान म्हाका निताळ कर. नमान बरे कृपा भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रैम ते सदैव आनी सदैव फॉर जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय आमच्या पापियांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. John chapter 16 verse 33 म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगला. संवसारांत तुमकां खंत बेजारी आसतली. जेजू हे सगळ्या खंत बेजारेतावन इरार येतावन बेजार येतावन आमकां सुटका लाभय. नमान बरे कृपा भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रैम ते सदैव फॉर जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय आमच्या पापियांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. 1 John chapter 2 verse 17 संवसारांत तांतू वंदोण्यो अंतरतात पण देवाची खुशी करता तो सदांकाळ बळटलो. नमान बरे कृपा भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रैम ते सदैव फॉर जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय आमच्या पापियांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापा आनी पिता आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा. जण एकले सांगता म्हणून म्हणया. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा पासून. पहिलं मिस्टर माग्या. साम चॅप्टर 119 वर्स 105 तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो उजवाड म्हज्या वाटेचो. आज आमच्या पावलाक देवाचे उतारे दिवो जावन आसा. आज देवाची उतार बळवंत आमी आयकत आसतना बळवंत देवाची उतार आमच्या जिवितान काम करूं दी. वायट तर आमकां निवारून दी. सगळ्या बंदकाणीत आमकां सुटका आनी सडवण लाभून दी. आज माग्या परतून पडे देवाची उतार म्हणटा की आमकां पूर्ण रितीन आज साम 119 वर्स 101 वायटाच्या मार्गार पांय धरूं म्हाका दिवं नाका कित्याक तुज्या उतराक हांव पाळो दिता. साम 119 वर्स 103 तुजी बासुणी म्हजी जिबेक कितली मधुर म्हज्या तोंडाक मोवपरा चड गोड जावन आसा. साम 119 वर्स 133 तुवें बसयल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ वायट म्हजे जैत वरिना जावं. आज दुबाव कावचणी भिरान अस्कत काय असमाधान खंयची वायट सकत आमकां कोणें कितें केलां असल्या सगळ्या बंदकाणीत हांव जेजू सुटका आनी सडवण लाभून दी. ताच्या पवित्र मोगा थंय एक करून आमकां दवरून सगळ्या बंदकाणीत हांव तसो जेजू आमकां सुटका आनी सडवण लाभून दी. म्हणून सगळ्या भिरांती नासल्या कावचणी नासल्या इरार नासल्या डिप्रेशनार आसल्या मात्र न्हय की आज विंगड विंगड समस्या वळख जाल्ल्या जण एकल्यांक त्या जेजूच्या समर्पीत कर. काकूतीच्या तेर्सान विशेषीत त्या सुमेची काकूत अनुभव कर मागया.
जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत, आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीकपणापासून. दुसरो मिस्तेर आज विशेष मागे आम्ही प्रत्येक तरान पळय देवाची उतर आज आमकां म्हणटागी आपूर बायेन साम 34:5 ताचेर नदर लया. आज तुमची मुखामळां परस जालतली. आज माग्या कित्याक साम 72:18 म्हणटागी सदैव जावन ताचे महिमेवंत नांव सदांकाळ ताच्या वैभवान भरला सगळो संवसार. आमेन. साम 72:12 म्हणटागी कित्याक ताका उलो मारतल्या गरीबांक दुर्बळ्यांक आनी आदार नातल्यांक तो पावतालो. आज माग्या आमची कुटुंबां सुमेचे ते सरेंडर करया. मोगाळ इश्टा जेजू आमची कुटुंबां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कुरप्यान भर. आमच्या कुटुंबांतले उणेपण कावजिणी इराराय बेजाराय संपूर्ण पयस कर. तुज्या मोगान आमची कुटुंबां भर. सगळ्या बंदखणींत आमकां सुटकाला पळय. आमच्या कुटुंबांतले उणेपण इराराय बेजाराय पयस कर जेजू. तुज्या मोगा लागीं एक जावन रावूंक आमकां कुरपाला पळय म्हणून तुझ्या लागीं परतून मागता म्हणया आमी. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत, आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीकपणापासून. तिसरो मिस्तेर म्हज्या मोगाचेनू प्रत्येक तरां तिसऱ्या मिस्तेरांत आज आमी मागया सगळ्या भुरग्यांक आमी सुमेचे हातांत समर्पण दिवया. साम चॅप्टर 68:19 म्हणटागी सदैव जावन सर्वेस्पोर दिसान दीस आमचो भारतो वयता. देव आमचो सडवंदार, आमचो देव थाराणाचो देव, सर्वेस्पोर देव आमकां मरणांतली निवारता. आत्मीक मरणांत सुटकला म्हूण जेजूया क्रिस्त संवसार आयलो. मागीर आमच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक पवित्र दैवी सक्तेन कुरपेन तेण्यान फळान भरचे खातीर आमची भुरगीं वायट सुटका जोण घेवचे खातीर हातागाल्ल्या कामां पोंता पावचे खातीर प्रत्येक तर सगळ्या अनिश्काळपणां वायट भितर आतावन सोरो सिगरेट गांजा तावन ड्रग्स आतावन असल्या सगळ्या संकटांत जेजू तांकां सुटका लाभून दी. सुमेच्या मोगान ती एक जावन रावून दी. दैवी कृपा तांच्या जिवितां वळोवन दी म्हणून मागया. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या
कष्टांच्या पाशावामली फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामली फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामली फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामली फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामली फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामली फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सौम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीकपणापासून चौथो मिस्टर विशेष माग्या साम चॅप्टर 62-63 वर्स 1 देवा म्हज्या देवा हांव तुका सोदून आसा तुका म्हजो आत्मो तान येता आज माग्या विशेष रितीन आमचे कितल्या लोकांनी माग म्हणला युट्यूबार कितले पॅडिशन घाला हांगा कितले पण तुमी चाट करते आसात कितले बाबणीन उपास धर नसा तुमचो उपास फळादीक जावं दी मात्र तुमचे कष्ट अनवर दुख किरार बेजार आयसीयूत आसा वेंटिलेटर आसा जांफ्रो कोणी आरीच्या पिड्यान आसा जांफ्रो हांतुळणार आसा बेडसोल चला तोच जेजू तुमकां परिवर्तन करून दी भलायकी दिवं दी सगळ्या वायटाचो निवार दी कृपेन भरून दी आमच्या बगेवन पापसेबा कार्डिनलां सगळ्या आर्च बिस्पांक याजकांक धर्मयण्यांक डिकन्सांक सेमिनरी वावरकरच्या सगळ्या ब्रदर्सांक मिशनरी गांवांत काम करताना हर एकल्या ल्हान व्हडांक सुमेचे ते समर्पित कर मागता आसतना सुमेची अगणित वर्ती काकूत जण एकल्यांची देवनी तांकां राखून दी जेजू सांबाळून दी जेजू तुझी कृपा देवय म्हणून मागया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरे फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरे फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरे फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरे फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरे फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरे फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरे फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरे फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरे फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरे फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सौम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीपणापासून पांचवो मिस्से सगळे आमी दिमी घालया म्हज्या मोगाचेर पांचवो मी सगळ्या पिडेस्तां तर माग्या विशेष रितीन जेजू आसले परतून मागता दैवी कृपेन तूं भर कितली पिडे आसा आयसीयूत आसा वेंटिलेटर आसा जेजू कॅन्सर वळवळ आसा ब्रेन ट्युमर जाला लिव्हराची समस्या किडनी डायलिसीस करची म्हणला पेनक्रिया प्रॉब्लेम जाला प्रॉस्टेट एनलार्ज जाला हाता पांय गांठींनी बॉल ना शिरो अस्कस जाला तर कातीची पिडा जांफ्रो केस जडते आसा डिस्काच्यो समस्या आज हाडा आज गळोन वेते आसा जेजू तुझ्या रक्तान नितळ कर सगळ्या बनकणिता बनपासून सुटकला पळय तुझ्या भुरग्यांक निवार आशिर्वादीत कर बेसावानी भर म्हणून आमी तुझ्या लागीं परतून मागता ह्या वेळार सगळे आमी माग्या प्रत्येक तरान सुमेची दैवीक काकूत आमचे देवरीचे सगळे दिमी घालया जण एकले सांगाता म्हणून ओडाताळान म्हणया वेळार जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरे फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरे फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरे फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरे फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरे फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरे फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरे फात
आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. आमच्यामध्ये असतो फादर रॉक मायकल. आज 22 वर्षाचे आराधन जॉन चॅप्टर 4 वर्स 43 to 54 आराधन सोलोन वर्ण वापरबाय शिकवण दिवन आमकां जण एकल्या जेजूच्या मोगा लागीं ते एक कन्न दवरतले. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. Praise you Jesus. Praise you, Jesus. Praise you Jesus. Praise you, Jesus. Love you Jesus. Love you, Jesus. Love you Jesus. Love you, Jesus. Adore you Jesus. Adore you, Jesus. Adore you Jesus. Adore you, Jesus. Hallelujah. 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 John chapter 4 João 4 verses 43 and 54 वळी 40 आणि 3 ते 50 आणि 4 speaks about a parable ते उलयतात एक वोपारी विशयांत where Jesus खंयसर जेसू heals a son of centurion. तो एका शतपतीच्या साकराक गुण करता. In the same parable त्याच वोपारींत we find also आम्ही पळयता in Luke chapter 14 लूकाचे एवांजेल अवस्वर 14 verse 7 to 14. वळी 7 ते 14. The story of the parable is ती काणी अशी जावन आसा that a very great person in army, एक फौजान जायतो व्हडतो मनीस a centurion एक शतपती who was a Jewish official, कोण एक जुदेवांचो अधिकारी आसलो. his servant was sick ताजो साकोर पिडेंत आसलो and he was about to die. आनी मरणाच्या तडीर तो पावल्लो. And the same official आनी तोच शतपती under whom he has hundreds of servants कोणाचे सकल जायती साकरा काम come to करनासा Jesus तो जेसू लागीं येता and says आनी सांगता that heal my servant. की म्हज्या साकरा गुण कर. And then after आनी ताच्या उपरांत he speaks about himself, तो आपल्याच विशयांत उलयता that how many people are under him, की ताचे सकल कितले मनशां आसात म्हणून, how powerful he is, तो कितलो शक्तिवंत आसा म्हणून. so that he orders different people तर तो जायत्या लोकांक आदेश दिता go there and come here, थंय वचूंक आनी पाटी येवंक. and people go there and come here, आनी लोक थंय वचून पाटी येतात. and yet it is all humility, आनी तरी पूण संपूर्ण खालती knowing the जावन power of Jesus जेजूच्या पदवे थंय and learning the power of Jesus. आनी जेजूची पदवी वळखून घेवन He comes to Jesus तो जेजू लागीं येता and says, heal my servant. आनी सांगता म्हज्या साकराक गुण कर. But while on the way, पूण वाटेर आसतना again he was filled with the faith, परत तो भावार्थान भरून the faith by which he came, तो आयलो त्याच भावार्थान the faith भरून by which he knew that Jesus can heal his servant. त्याच भावार्थान तो जाणा जालो की जेजू त्याच्या साकराक गुण करतलो. All his faithfulness, त्याच्या संपूर्ण all विश्वासीपणान his trust, त्याच्या संपूर्ण भरवशान he said to Jesus, तो जेजूक सांगता I am not worthy enough that you enter under my roof, तुवें म्हज्या घरा भितर सरूंक हांव योग्य न्ही, but only say a word पूण फकत एक उतर सांग and my son shall be healed. आनी म्हज्या साकराक बरी भलायकी मेळटली. And Jesus was very joyful, आनी जेजू भोव संतोष भरीत जाता learning about the faith of the person. त्या मनशाचो भावार्थ जाणा जावन. And Jesus said, आनी जेजू सांगता such faith इतलो भावार्थ I have not found even in people of Israel. हांवें इस्रायलाच्या लोकांत सयत Even the पळोवना. Jewish people did not have such kind of deep faith, जो देवांच्या लोकांत इतलो गोंड भावार्थ so ना, tremendous faith. इतलो व्हडतो तो भावार्थ.
And Jesus was happy and elated. आणि जेजू जायत तो खुशाल भरीत जालो. Now from this story या काणयेतावन and from this parable, आणि या अजापातावन we can learn three important qualities. आमकां तीन जायते महत्वाचे गुण शिकूंक जातात. First, of पहिले the service. पहिले जावन आसा सेवेचे. Jesus has said, जेसून सांगला I have not come to serve. हांव हांगा येवन हांव म्हजी साकरी करूंक न्ही. I have not come to be served, हांव म्हजी साकरी करूंक न्ही but to serve. पूण हेरांची साकरी करूंक पूण The आयला. same mentality of service, तीच ते सेवेचो मनोभाव having heart full of service एक सेवेन भरले काळीज throughout the ministry of Jesus. जेजूच्या संपूर्ण मिसावांत He was serving people. तो लोकांची सेवा करून आसलो. Jesus forgot that he was divine. जेजू विसरलो की तो दैविक म्हणून. Jesus forgot that all the miracles that he did in his life, त्याच्या जिवितान केली सगळी अजापा तो only विसरता. that one force was filled in his heart, त्याच्या काळजान एकच हे गुण आसले. the love for the people and service. लोकां खातीर मोग तशेंच सेवा And the same service mindedness आणि तीच सेवेचो मनोभाव he found in the centurion, आमी पळयता शतपतींत. because the centurion कित्याक शतपती was requesting for his servant तो आपल्या साकरा खातीर विनंती करनासलो who was sick, जो पिडेन पडलो, who was in fever for many days, जो जायत्या दिसातावन तापान and who कडकडून was आसलो about to die. आनी मरणाच्या तडीर तो आसलो. And Jesus was very happy आनी जेजू भोव खुशाल जालो that this man is coming and requesting for his servant, की हो मनीस येवन आपल्या साकरा खातीर विनंती for the करता म्हणून life of his servant. ताच्याच साकराच्या जिविता खातीर. And that attitude that we should have in our life, तेच आचरण आमच्या जिवितान आज आमी आपणावन घेजे. attitude of service, सेवेचो मनोभाव servicefulness in our life, सगळ्या लोकां खातीर सेवेचो, serving the least and last of our people. जी सगळी आमच्या लोकां मदली दुबळी आनी धाकटी आसा तांची सेवा करची. And the second quality that we can learn from here, आनी दुसरे गुण जे आमकां शिकूंक जाता the quality of humility. ते जावन आसा खालतेपणाचे गुण. Though in the beginning the centurion said, जावंक पुरो सुवातेर थंयसर तो शतपती सांगता I have thousands of people. जायते आज हजारांनी कर्मचारी If I आसात. say to one, come here, he comes. एकाक सांगल्यार हांगा येतो येता. And if I say to the another, go from here, and he goes. आनेकल्याक सांगल्यार थंय वच आनी तो वेता. Yet he did not order Jesus there. तरी पूण तो जेजूक थंयसर आदेश He दिना. surrendered before Jesus. तो जेजू मुखार स्वता कसे समर्पिता And is all in his humility. आनी संपूर्ण खालतेपणान He requested Jesus, तो जेजू लागीं विनंती करता, please come to my house. दया करून म्हज्या घरा येया. My servant is sick. म्हजो साकोर पिडेन He पडला. is about to die. तो मरणाच्या तडीर And आसा only you can save him. आनी फकत तूच ताका बचाव करूंक शकताय. And he became humble before Jesus. आनी जेजू मुखार तो खालतो जालो. Left all the power. हर एक ताची पदवी Left all सोडून, the position. हर एक ताचो हुद्दो Left सोडून, all the ego and the pride. ताचो हर एक हांकार आनी गर्व He सांडून was humble. तो खालतो जालो. The virtue of humility. तेच जावन आसा खालतेपणाचे And गुण. it is said अशें सांगतात the humility is the mother of all virtues. की खालतेपण हे सगळ्या गुणांची आवय जावन आसा म्हणून. And the centurion had the virtue of humility. आनी शतपती लागीं ते खालतेपणाचे गुण And therefore आसले. he surrendered before Jesus. देखून जेजू मुखार संपूर्ण तो समर्पिता And Jesus obliged to him. आनी जेजू ताका कुमोक Because करूंक, Jesus himself was humble person. कित्याक जेजू स्वताच एक खालतो मनीस That's we आसलो. find in Philippians chapter 2 verses 7 and 8. तेच आमी पळयता पावलान फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र अवस्पर 2 वळी Jesus 7 आनी 8 emptied सांगतात himself, जेजू आपणाकच खालतो करता. taking the form of a slave, एका साकराचो रूप तो घेता. coming in human likeness like us. आमच्या वरीस मनशा रुपान तो येता. He humbled himself, आपणाकच तो खालतो करता. became obedient to death, तो मरणापर्यंत विधेय जाता, even death on the cross. खुर्साच्या मरणापर्यंत सयत. And that's the Jesus we believe. आनी त्याच जेसून आमी पातयेता. Humble to the core. खालतेपणाचो तो जायतो व्हडतो उदाहरण आसा. And from these two verses, आनी ह्या 2 वळीन तावन we can find the 6 steps of humility in Jesus Christ जेजू थंय आसले ते 6 खालतेपणाचे पावंडे आमकां that brought मेळटात. him from
heaven to the earth. तो आयलो सर्गात हावन ह्या संवसारी He emptied himself. आपणा कस तो खालतो करता He took the form of a slave, एका गुलामाचे रूप तो घेता took the human nature like us, आमचे बरी मनशाचो रूप तो घेता and he humbled himself. आणि आपणा कस तो खालतो करता He became obedient to death, मरणा पर्यंत तो विधेयी जाता and even death on the cross. खुर्साच्या मरणा पर्यंत सहित तो So खालतो जाता Jesus himself taught the importance of humility. तर जेसून असं खालतेपणाचं महत्व शिकयल्लो The birth of Jesus was still a symbol, जेसूचो जल्म आतांय एक उर्त जावन आसा beacon of humility to all humanity, सगळ्या मनशाक ते खालतेपण शिकयता that we need to become humble in our life. की आमच्या जिवितान आमी खालते जायचे Jesus also said जेजून तशेंच सांगले in Luke chapter 14 verse 11, लुकाचे शुभ वर्तमान अवस्वर 14:11 everyone who humbles himself will be exalted. जो आपणा कसं खालतो करता ताका देव व्हरतो करतलो And also Jesus said तशेंच जेजून सांगले that until you become humble like children, केन्ना मुसर भुरग्यां बरी तुमी खालते जायनात you cannot enter the kingdom of God. तुमकां देवाच्या रासा भितर रिगोंक This is जायना the importance of humility ते जावन आसा खालतेपणाचे महत्व that we find in the life of Jesus, जे आमकां जेजूच्या जिणयेन पळोवंक that we मेळटा found in the life of John the Baptist, जे आमकां स्नान दातार जुवांवच्या जिणयेन where he पळोवंक said मेळटा to the people केन्ना ताणें लोकांक सांगले that I am not worthy enough to untie the sandal of Jesus. की ताच्या वणांचो बांध सुटोवंक सयत हांव योग्य And the न्ही same humility we found in centurion. आनी तेच खालतेपण आमी शतपतीन पळयले He humbled before Jesus. जेजू मुखार तो स्वता कसो खालतो करता So what Jesus says to us today, जेजू आज आमकां कितें सांगता that we need to become humble in our life. की आमच्या जिवितान आमी खालते जायचे We need to surrender to the Lord. आमकां आज जेजूक समर्पण दिवचे And the third quality that we can learn from this parable, आनी तिसरे गुण जे आमकां हांगातून शिकूंक जाता the quality of faith. ते जावन आसा भावार्थाचे गुण He was a very rich man. तो जायतो ग्रेस्त मनीस He was a very powerful man. जायतो ताका पदवी But he आसली did not believe in his richness. पूण ताच्या He ग्रेस्तकायेन did तो not पातये believe in नासलो his power. आपल्या पदवीन तो But he पातये believed in the नासलो power of Jesus. जेजूच्या पदवीन तो He believed पातयेलो that Jesus only can heal him. तो पातयेलो की जेजूस He ताका did गुण not go to any करता other place. तो संपूर्ण ताका But in all समर्पिता his trust and faith, संपूर्ण ताच्या he भावार्थाने surrendered to Jesus. तो आपणा कसे And he समर्पिता comes to Jesus and says आणि तो जेजू घेऊन that only सांगता you can save my son. फकत तूच म्हज्या Please साकरा enter गुण my करताय house. तुका सास म्हज्या घरा And घेवंक at the point जायना of the full of his faith, ताचे पळय आज तुम्ही भावार्थ he said, I'm not worthy enough that you enter my house. तो सांगता तुवें म्हज्या घरा भितर सरूंक हांव But only योग्य say न्ही a word पूण फकत एक उतर सांग that can heal my servant. जे म्हज्या साकरा गुण करतले That was the faith of that person. ते जावन आसा त्या मनशाचो That he भावार्थ believed ताणें पातयेले that only one word of Jesus की एकच जेजूचे उतर can heal my servant. म्हज्या साकरा गुण करतले He completely surrendered before Jesus. जेजूच्या मुखार तो संपूर्ण समर्पण दिता That is a special gift. आणि ते जावन आसा एक व्हडते The देणे gift of faith. भावार्थाचे देणे The faith that Abraham had. तो भावार्थ जो अब्रामा लागीं आसलो When Isaac asked him, where is the lamb? इसाकान ताका विचारतना शेळी खंय आसा And all his faithfulness, संपूर्ण ताच्या भावार्थाने filled with hope, संपूर्ण उमेदीन भरून he said to him, the Lord will provide. तो सांगता ती शेळी देवच पळोवंका म्हणून When Moses was taking the people out of Egypt, इजिप्तांतून लोकांक मोयजेन भायर व्हरता he आसतना completely trusted in the Lord. तो थंयसर संपूर्ण घुसपडता When David was going to fight against Goliath, दावीद गोलियाता विरोध झुजोंक वेता he was आसतना completely filled with faith. संपूर्ण तो भावार्थान भरिल्लो All people frightened and ran away. ताणे सगळ्या त्या लोकांक धांवडयलो But only in his faith, पूण फकत ताच्या भावार्थान David said, दावीदान सांगले I will take on him. हांव ताका पळयतलो म्हणून Because David believed कित्याक दावीद पातयेलो that God was with him. की देव ताचे सवे He आसलो did not believe in the power. ताणे दुसऱ्या सक्तीन He पातयो did ना not believe in any weapon. खंयच्याय हातेरान तो पातयो ना Only he believed in Jesus. फकत जेजूचेर तो Only he सत्मानलो believed in Yahweh. फकत सर्विसपुराचेर तो That my सत्मानलो Yahweh will make me victorious. की म्हजो सर्विसपूर म्हाका सैत फावो करतलो And at last, David was victorious. आनी अखरेक दावीद सैतेवंत जालो We have the example of
our Mother Mary. आमकां आमच्या मोरये मायेचें She उदाहरण also आसा. was a woman of faith. ती जावन आसली एक भावार्थाची स्त्री. And when the word came to her, आनी केतना उतर तिचे लागीं though आयले, she was a very young and innocent girl, ती साहिती तरणाटी आसली. the word came तिका तो उतर मेळ्ळें that you shall become the mother of the Son of God की देवाच्या पुताची आवय तूं जातली in all humility and faith. आनी संपूर्ण खालतेपणान आनी She भावार्थान surrendered before the Lord. ती सोम्या मुखार समर्पण दिता. And he said to the angel, आनी देवदूताक ती सांगता, thy will be done. तुवें सांगले प्रमाणे म्हजें तें Not सांग. my, but thy will be done. म्हजी खुशी न्ही बगार तुजी खुशी That सांग. is the faith. ते जावन आसा Faith भावार्थ. can make miracles in our life. आमच्या जिवितान अजापा करूंक ते As the शकता. faith make miracle in the life of centurion. जशे शतपतीच्या जिवितान ताणें As अजाप it केले. made the change in the life of the son of the centurion. जशे शतपतीच्या साकराच्या जिवितान बदलावण That हाडले, he was healed. ताका पेकवणी मेळ्ळी. So let us ask from the Lord तर आमी सोम्या लागीं विचारया, the gift of service. सेवेचे ते देणे, Service to the least one of the society. आमच्या समाजाचे दुबळी धाकटी आनी निमाण्या पासून ती सेवा, The gift of humility खालतेपणाचे देणे that we surrender before the Lord. जे आमी सोम्या मुखार समर्पीचे, And the gift of faith आनी भावार्थाचे देणे that we completely trust in Jesus and Yahweh. की जेजू आनी सर्विसपुरा ती संपूर्ण पातयेणी. Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. जण एकले आमी दिमी घाली ह्या वेळार आमी माग्या ह्या वेळार ह्या गायनाद्वारे सुमेची दैवीक सगत आमी अनुभव करया. आमच्या कुडीन खंयची मारेकार पिडा आसा जावं फुरो खंयची कॅन्सर आसा जावं फुरो कुडीर गांठ आसा जावं फुरो मोतीक समाधान ना जावं फुरो हर एक घडी कोणाचे राग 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 आसा जावं फुरो द्वेशान बुडोवन आसा जावं फुरो मुजेस म्हणलो हुद्द दवरन दुसऱ्यांक कश्ट जावं फुरो त्या सोम्या लागीं माग्याचे दिसा जेजू म्हज्या काळजाचे गायतून पेकय एक नवें जिवीत म्हाका आज प्राप्त करचेसू वायट तावन म्हाका सुटका लाभयचेसू सगळ्या बंदखणींत म्हाका सुटका लाभयचेसू तुजे थंय म्हाका एक करून दवरचेसू आमच्या हात आमचे उक्ते दवरया वेळार तळे आमचे संपूर्ण दाप्या येवकर सगळ्यात आमच्या कुडीचे विश्वांनी वाळून येवं दी आमचे उण्या पण नापयस जावं दी दैवीक सगळ्यात आमचे देवन येवची दी जण एकले सांगात मेळून म्हणया वेळार जेजूच्या मगान बकान म्हणा म्हज्या मगाचें तुझ्या समस्येची मुखार उबार तुझ्या घरचे उण्यापण जेजू मुखार उबार तुझे कश्ट जेजू मुखार उबार तुझी अस्कत काय जेजू मुखार उबार ते जेजू मुखार सांग्या वळार म्हज्या दोळ्यांतल्यान तुका भरोन आसा जेजू म्हजे काळी झाडान भरला जेजू आपोड जेजू म्हाका आपोड जेजू जेजू म्हाका आपोड तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर जेजू तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर जेजू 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 आपोड जेजू तुझ्या मोगात थंय म्हाका एक कर जेजू म्हजे उण्यापण पयस कर राया म्हजे उण्यापण पयस कर जेजू खंय तुका पिडा आसा ते हात धर माग्या वेळा तुज्या गांठेन बळ लागी शिरो अस्कस जालागी चलोवंक जायना गी एक सायड आर्मर लागी प्रत्येक तर माग्या आज दोळ्यान दिश्ट ना गी काळजां झाडां आसा गी हाय ब्लड प्रेशर आसा गी हाय शुगर आसा गी कोलेस्ट्रॉल प्रॉब्लम आसा गी लंग्स समस्या आसा गी प्रोस्टेट एनलार्ज जाला गी किडनी डायलिसिस म्हण लागी हार्टान ब्लॉक आसा म्हण लागी फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ स्टेज कॅन्सर गी किमो घेवन आसा गी आज पाठीच्या काळात कठीण फडाफड आसा गी तुझ्या पिढे वखत असं ना म्हण लागी डॉक्टरान तरी हात तुझे वयर बाऱ्या वेळा तेवकरी भावार्थान विश्वासान माग्या वेळा ताची दैवी सगत आमच्या कुडीचे विषय वळून द्या वेळा दैवी सगत आमकां स्पर्श करून द्या वेळा येवकरी सगत आमच्या कुडीचे विषय वळून द्या वेळा जेजू जेजू
जेजू जेजू जेजू जेजू तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर जेजू तुझ्या दैवीक शक्तीन आमकां भर सुमया जेजू या मारेकार पिडेत आमकां सुटका लाभय आमच्या मोतीक समाधान लाभय सुमया जेजू हर एक घडी आमची मोत चंचल जावन आसा आमची मोत खंय खंय वचून आसा आमची मोत खंती बरी जावन आसा जेजू आज आमी हाताखाली कामां निर्फळ जाला जेजू आज आमच्या मदीं समस्या आमचे जैत वर्ते आसा जेजू आमी तुजी भुरगीं तुका उलो मारता आसा जेजू जेजू आमच्या मागणें आयकून घे जेजू आमच्या मागणें आयकून घे जेजू ह्या समस्येंतल्यान आमकां सुटका लाभय जेजू ह्या कश्टांतल्यान आमकां निवार जेजू ह्या बंदखणींत आमकां सुटका लाभय जेजू ह्या आमच्या अस्कतीक आमकां सोडय जेजू ह्या आमच्या अस्कतीक आमकां सोडय जेजू तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर जेजू आशिर्वाद आमचेर वळोवन दी जेजू आशिर्वाद आमचेर वळोवन दी जेजू आशिर्वाद आमचेर वळोवन दी जेजू तुज्या आत्म्यान आमकां भर सुमया जेजू जाणेकले दोनी हात वयर वर म्हणया वेळा पवित्र आत्म्या देवा तू ये पवित्र आत्म्या देवा तू ये तुझ्या देण्यान आमकां भर आमकां तू भर पवित्र आत्म्या देवा तू ये सर्गीच्या आत्म्या उलो मर्या मंगळारच्या दिसा ताची दैवी सद आमच्या देवाने होती आमच्या कुटुंबाच्या सणांच्या देवाने होती आम्ही कोणाक दुखायते आसा कोणाक आज आम्ही सतोन आसा कोण आमकां सतोन आसा कोण आमकां दुखायते आसा कोण आमकां नाकारी म्हण आज कॉन्शार घाला त्या व्यक्ती खातीर मागया तांची मना काळजा परिवर्तन जावं दी आमचेर कोणें कोर्ट केस घाला प्रत्येक तर आमकां कोणें आज वायट म्हणला ते सगळे पवित्र आत्म्यान भरचे खातीर मागया सर्गीची सकत सर्गीची पदवी सर्गीची सकत तांचे देवने चित्र मागया आज मागया भुरग्यांतल्या सगळ्या जोड्यां खातीर मागया तांची काळजां दुखान भरोन गेला जावं फुरो तांच्या काळजां दूख भरला जावं फुरो तांकां सुमयेचे ते समर्पीत करून मागया वय सुमया जेजू जेजू आमकां स्पर्श कर जेजू आपड जेजू आत्मीकपणाचो सगळ्यात पडला मागणे करूंक जायना प्रत्येक तरान आज नास्तिकापणे चियेता जावं फुरो मागण्यांचेर भावार्थना जावं फुरो देवाचेर भावार्थना जावं फुरो ह्या सगळ्या पदक पश्चातापाची कृपा तांकां प्राप्त जावं दी आमच्या तरणाटे आमची भुरगीं सगळे पवित्र आत्मा भरचे तर मागया सर्गीच्या ग्रेस काय सर्गीच्या देण्यान भरचे तर मागया कोणाक काम ना प्रत्येक कामाच्या समस्या तांचे तर पयस सरो दी काम फावते वेळार तांकां फाव जावं दी हरी अडकळ सुरका लाभय म्हणून मागया वेळार पवित्र आत्म्या आमचे तू ये तुझ्या सक्तेन आमकां तू बोल आमकां तू बोल आमकां तू बोल ह्या वेळा याजक आम्हा सर्वां खातीर आमचे तर मागतालो तशेंच दिमी घाले आमी याजक आमचे तर विशेष ह्या वेळा मागतालो Almighty God, we praise and thank you for all the blessings that we received in our life. We pray to you that fill our hearts and minds with the gift of service to the least one of the society. We pray that our heart be filled and we become humble like you, humble like our Mother Mary. Like both of us surrender to the will of God and completely allow the God to work in your life. We also pray, Lord, that our heart be filled with the faith. Our hearts be filled with the faith like centurion who was completely trusting, who was full in faith that you can heal his servant, you can heal his son. Lord, we are also filled with the faith and trust, and with all the faith and trust we are coming to you, that whatever we ask in your name, whatever we pray to you, whatever we intercede to you, Lord, in your good time, you will provide them all. Once again, we request you for the gift of service, the gift of humility, and the gift of faith. Amen. आमची तकली आम्ही बागोवया निमाण्या बेसवाक आम्ही सगळे तयार जावया वेळार
Sacrament povin, o Sacrament povin, सदा सर्गा स्तुति पावो ससना ससना o Sacrament povin, o Sacrament povin, सदा सर्गा स्तुति पावो ससना ससना o Sacrament povin, o Sacrament povin, सदा सर्गा स्तुति पावो ससना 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 ससना. Praise the Lord. म्हज्या मगाच्यान विशेष रितीन आज आमी जण एकले एकामेकांतर मागला. तुमकां कळितलें पण मंगळारा बुधवारा बेरेस्तारा कुंदापूर होली रोजरी चर्च कुंदापूर हांगा आज फाल्यां परवा 3 दीस रितीर आसतली. बेरेस्तारा सकाळी तावन दनपर म्हणशेर पक्षी केरे दनपर उपरांत कुंदापूर. शुक्रारा फुल डे पक्षी केरे 9 तावन 5 आनी बेरेस्तारा 9 तावन 5 1 अंश आमी आसतले 9 तावन 1 अंश. शनिवारा फुल नाईट विजील येया सांगाता म्हणून मागया जाता तितले आमी मागण्यान एक जावन रावया. एवकरिस्तान एक जावन रावया. ताची उतरां ते बळवंत जावया. सगळे उण्या पळोवन अडकळे आमचे तन पयस वेतले. म्हज्या मगजन 14, 15, 16 ऑक्टोबर ह्याच म्हयन्यान आमची रेसिडेन्स रिट्रीट जायत्या नांवां दिला. वेगळी तुमची नांवां दिवन बूक करा. लास्ट म्हणटा इनर रिलींग रिट्रीट जायत्या बाबणे बऱ्यापण अनुभव करितला. ह्या फाटी इनर रिलींग डेलिव्हरन्स रिट्रीटाचो सुखय नाकात. येया सांगाता म्हणून त्या सुम्याच्या मोगाचो अनुभव आमी बघुया. ह्याच ब्रेस्तरा फाल्यां परवा म्हयन्याच्या पहिल्या ब्रेस्तराचे आराधना आसतले. प्रत्येक तरणाट्या खातीर भुरग्यां खातीर विशेष मागणे एग्जामीचे पळय विशेष मागणे. ह्याच जाग तेलवणी कर्ण सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्राइस्ट ह्या जाग तेलवणी कर्ण विशेष तुमचे तर मागतले. ते जायते ह्या जाग आसतले 6:30 मिस 7 तावन 9 कोंकणी ट्रान्सलेटिंग इंग्लीश दायकान डिकान एव्हरेस्ट आसतलो आनी दुसरे ह्या जागी आसतले. सो काय नासतना जण येया. म्हयन्याच्या पयल्या ब्रेस्तारा बॉम्बे आसली आमी आशिर्वादां मागून घेवया. कुंदापूर आसता त्या दिसा आमच्या 11ची रितीर जावन आसा. त्या दिसा तुमच्या भुरग्यांक तरणाट्याक घेवन येया. ह्या जाग तुमच्या ह्या गांवांत तुमच्या खातीर कुंदापूर विशेष रितीन मागतले आनी ते वर्ती सकत आमी जणले अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी अनुभव आयकुया. म्हजें नांव प्रवीण. हांव सुमार म्हयन्यांत थावन कचराक एक बरें सैरीक सोदून आसलो. ब्रदर प्रकाशा कडेन मागूंक सांगतना ताणें म्हाका एक वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आतां देवान म्हाका एक बरें घराण्याचें चेडूं दिवन आमच्या कचराक खंयचें विघ्न येनासतना बरे रितीन करून दिल्या धन्या देवाक हांव अर्गां दितां. आनी तशें म्हजो पाप्पा 1 वर्सा जावन शुगर हाय जावन क्रियाटिनी हाय जावन मस्त हुशार नासतना आसलो. ब्रदरान एक वर्ड ऑफ गॉड दिले आनी तें सदां आमी रिपीट करन आसली. आतां देवाच्या दयेन म्हज्या काजाराचे पयले पाप्पाचे क्रियाटीन उणें जावन शुगरय कंट्रोलांत आसा. म्हजे सगळे मागणे आयकून दिले सर उपकाराक देवाक हांव अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाकय थँक्यू म्हूण सांगता. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. लव यू जीजस. Raisa Janet Pinta, मुझे testimony दियो गसीता, कोरियल टानुलेता,
हांव हॉस्पिटलांत ऍडमिट जावन आसलेले आणि म्हजे मम्मीन ब्रदर म्हज्या अंगापूर एलर्जी जावन आसलेले आणि म्हज्या मम्मीन ब्रदर प्रकाश कॉल केले आणि ब्रदर प्रकाश वर्ड ऑफ दिले. आता आमी सदांय मागतात आणि आता हांव बरें आसा. ब्रदर प्रकाश आनी तेचे टिमान देव बरें करूं तुमकां. थँक्यू जीजस, प्रेज यू जीजस, आय लव यू जीजस, प्रेज गॉड, हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोर न्हू. हांव 2 टेस्टमनी दिवंक आश येता. म्हाका दुबय न्हू कोडयाल सेफ जावन पावच्या खातीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. जकारिया 2:9. हांव कंटिन्युअसली तिनी फावटी रिपीट कर मागताली. हांव सेफ जावन दुसरे दीस दुबय कोडयाल्यान पावली. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीजस. आनी दुसरी टेस्टमनी म्हज्या जावयांची. ताचे पेंडेमिक टायमार बिझनेस कंप्लिटली लॉस जावन मस्त फायनान्शियली मस्त प्रॉब्लेमार आसलो. हांवें ताका देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. हांव कंटिन्युअसली तिनी वेळार सकाळी दनपार संजेचे मागताली. आनी आतां ताचें बिझनेस बरें आसा. आनी ह्या मागणे वरी म्हाका मस्त उपकार धाकटे व्हडले मस्त उपकार मेळ्ळ्यात. इतले व्हडले आजाप केल्ल्या देने देवाक काळजांत हांव अर्घां दितां. आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या सगळ्या पंगडाक धाराळ आशिर्वाद मागतां. थँक्यू जीजस, प्रेज जीजस, लव यू जीजस, हालेलुया, आमेन. हांव मुंबईंतून उलयतां. आज म्हजे 2 साक्षी दिवंक खुशी व्हरता. म्हजी पयली साक्ष जावन आसा. म्हज्या पुताक काम नासलें. इस्रायल वचूंक ट्राय केलें. पयशांची वेवस्थाय ना आसली आनी तो आळसाय करतलो. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाल्लें. म्हाका ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ते हांव म्हाका वेळ आसल्या बरी उसारून आसली. चिंता नासतना ताका थोड्याच दिसा भितर विजा आयली आनी पयशांची वेवस्थाय जाली. बऱ्या तरान इंटरव्यून पास जावन इस्रायल पावलो. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा. म्हजे धुवेन आनी जावयान जागो काडून घेतलो. तांचें रजिस्ट्रेशन जावन आसलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ते हांव उसारूनच आसली. जाग्याचें रजिस्ट्रेशन बऱ्या तरान जालें. इतलो व्हडलो उपकार केल्या म्हज्या कुटुंबाक हांव धन्य देवाक काळजांत हांव अर्घां दितां. महिमा तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, अर्घां तुका जेजू. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या कुटुंबाक आनी ताच्या ग्रुपांच्याक सर्वांक हांव काळजांत हांव उपकार बावडतां. महिमा तुका जेजू. आनी ही साक्ष दिवंक इल्ले गळाय केल्ले खातीर हांव सॉरी म्हणटा. देवाक जावन अर्घां.